Residents of Talsai village in Sanguem have raised serious concerns over the lack of clean drinking water as well as 20/7 water supply. The village depends on 3 sources of water, but locals allege that the well water has turned pale yellow while a bore well provides only 10 minutes of supply per day. पंच सरपंच आमदार यांका लोक जे असतात हे निवडून काढतात आणि खंय तरी हे निवडून काढपाच्या फाटल्यान कारण असता की गावची उदरगत जावपाक जाय. पण जेन्ना हे निवडून येतात आणि येल त्या बराबर गांवचेर सगळं फाट करपाक सुरवात करतात आणि गांवची उदरगत थंयच थांबता. हांव आसा तळसाय कुर्डी हे भागांक आणि हांगा एक ल्हानसो गांव आसा हो आणि धरणग्रस्त जे लोक आसात हे हांगा रावतात आणि तेंचें म्हणणें आसा की तेंचो देव धर्म सगळो हांगा आसलेल्या कारणान ते हांगाच रावले आणि कितलीशीच घरां आसा हांगा आणि हे सगळे लोक जे आसात हे हांगा आपले खंय तरी शेतां भाटां कितें आसा तें सगळें करून आपले पोट भरतात. पूण हे गांवाक पळोवपाक गेले जाल्यार समस्या जी आसा ती म्हणल्यार उदकाची रस्त्याची. आता ह्योच समस्या मेजर आसा आनी कितल्योश्योच समस्या आसा हांगा जनावरांची जावं या बाकीचे सगळे उदक भरता या बाकीचे सगळे समस्या आसात ह्या गांवाक. आता मेन मुद्दो जो आसा हो म्हणल्यार उदकाची. आता तळसा ह्या गांवाक उदकाची सोय फक्त एक बांय आसा आणि ती बांय पळोवंक शकता ही बाटली हांवें मुद्दाम ही बाटली ते बांयच्या उदकान भरून घेतलेले आसा. हे उदक हळडुळे हे ते बांयचे उदक आणि हेच उदक हे गांवचे लोक पितात. आता एक बोरिंग आसा पूण फक्त 10 मिनटां खातीर ते बोरिंग येता आणि ते बीन काळें उदक येयलेल्या कारणान ते पिवूंक शकना ते उदक. आता तुमी पळोवंक शकतात हर घर नल में जल असल्यो ज्यो योजना काडलेल्यो आसात ह्यो योजना खंय तरी ह्याच गांवांतल्यान फेल जाता अशें दिसून येता. कारण ही इतली घरां आसा हांकां फक्त पायपलायनी कनेक्शन दिल्ले आसात त्यो बीन जेन्ना हांगा प्रसाद गांवकर जेन्ना आमदार आसलेलो तेन्ना त्यो दिवन दवरल्यो त्यो अजुनी पर्यंत मातयेच्या पोंदाकच आसा. तांकां अजुनी हर घर नल में जल अजुनी कांय अशी सुविधा मेळना. फक्त हे बांयचें उदक जें आसा हें हांगा एक कडेन ह्यो बसयलेल्यो आसा हे पिया येता आनी हेच उदक फिल्टर न जाता हे लोक हांगचे पितात. आता पळोवंक शकतात अशी ही परिस्थिती आमी पळयता गोंया सारके ह्या भागांक जाता आणि सरकार खंय तरी व्हडले व्हडले बडायो मारता की आमी अशें केलां तशें केलां लोकांक अशें उदक दिलां 24 वरां उदक दिवपाचें तुमी उलयतात. पूण अशी परिस्थिती अजून पर्यंत गोंयाक आसा हें सरकारान खंय तरी पळोवपाची गरज आसा. आता हो जो गांव आसा हो धरणाक तेंकोन आसा. सोमेश्वर टेम्पल जे जाग्यार कितलेशेच ट्युरिस्ट येतात हेका तेंकोन आसा तरी सुद्दां डॅमाक तेंकोन आसून सुद्दां हे गांवाक अजुनी उदकाची सोय जायना ही खरी तरी एक मोठी लजेची गोश्ट आसा. आता काही दीस पयलीं हांवें एक गांवाक एसटी समाज फूल एसटी लोक रावतात थंय वचपाक लाकडाच्या पुलान वचपाक पडटा साकवा वयल्यान वचपाक पडटा ही न्यूज केली. पूण अचानक थंय कितें जालें की थंय एनओसी रिजन लायलें. पूण आमची मनाक आसा की तो खंय तरी लाकडाचो जो पूल आसा तो खंय तरी एक बरो साको सेफ साको जावन एक पत्र्याचो पूल जावन ते लोकांक वचपाक मेळपाक जाय आसलें ना कित्याक आमकां थंय व्हडलो अटल सेतू बांदपाक जाय आसलेलो. आता हांगा हेय बी गांवाक होय बी गांव जो आसा हो सांग्यार कॉन्स्टिट्युएन्सी पडटा. पूण हे जे स्थानिक आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हेका हे गांवचे मातशें सुद्दां पडोन गेलना. आता हांगचे स्थानिक लोक सांगता की कितली वर्सां जाली 10 वर्सां जाली म्हणटा हे उदकाचे प्रॉब्लेम तेका सांगतात. तरी सुद्दां जेन्ना तो फर्स्ट टायम येयलो तेन्नाय सांगलेलें मागीर परत प्रसाद गांवकर येयलो तेन्ना तेणें एटलिस्ट पांयबादरी घालून दिली आनी आतां हो सेकंड टायम येयला तरी सुद्दां तो तेंची कशीच आयकोपाक तयार ना अशें ते म्हणटात. आता हे पळयात हे उदक खंय तरी हेल्थ डिपार्टमेंट जे आसा हेणी येवन हें चॅक करपाची गरज आसा. कारण हे लोक फोटो उलयतात काय हें उदक फोटींग हेंय बी डिसायड करपाची गरज आसा. कारण हें उदक पिलें जाल्यार हे लोक म्हणटा की आमचे हेल्थ पेड्ड्यार जाता आनी आमी पळयलां की कितले जाण अशे हेल्थ बी जे आसा पेड्ड्यार जाल्लें बी आसा. हांगा आनीक बांय आसा ती सारकी कुसलेली बांय आसा. सो सरकारान हे लोकांक खंय तरी बरें उदक पावोवपाक जाय जेणे हे जे लोक आसात हे असलें उदक पिवपाक खंय तरी मजबूर जावपा ना. सो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही जी समस्या आसा ही खंय तरी हेजी इन्क्वायरी करपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन हे लोकांक खंय तरी बरे उदकाची सोय करून दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.